pranam tu ka somiya vandan tu ka daniya sarga prithvi charastara kabul tu jida kai jeevit tu chelabai deva amcha ka kul dara manun geta aami sarve srashti sangi Sarves pagani Orno kam chan zayna Padri tuji vorti Kashi gao tuji kitti Pranam tu ka somiya Vandan tu ka daniya Sarga prathve charastara Bapa ce ni puta ce ni pavitrat mi ce na vi. Amen. Am cea sumian Jesu Christ sa ci curpa. Deva sumoga ni pavitrat mi aso ek vart tum ce sa ve aso. Tum ce sa ve aso. Eka kutma cea spiritana sumia cea jevna vantali zonku. Ami sumia ce vedi bori sangata zambleau. As pavit sabha sumya che sumya jizu che aap pragatne che parab acharan karta aiche devastuti amka kristacha utracha uzvadan jeevnu suvarta pragatchi neketra jaunku apone dita betlehem cha gurva kavne rasso muryeso bal sagla sansaraso rai ani surun dharmulne sat उदेंतीचा ज्योतिष्य मुकांत्र संसाराक परगटलेंतेर प्रस्तुत कळार आमचे मरेफात यस परगटनेचे काम मुंदरून वरता देखून क्रिस्ताच्या उतराच्या उजवडांची येऊन स्वर्ता परगटचे नेकेत्रा जाऊंक सुम्यांसडे आमचो बवर्त मुन्नो या पवित्र बलिदना वेळार मागिया Bhava bhainino sumya chya aap pargatne chi parab aiche disa ami samramtana ami amcha tarfen amcha sumyak sagle samsaraso dani ani rai mhan olkun gevya ani te herank pargatya hemi saje balidan betong kam kan sami tayar karn amcha patkanchi duk darya Haum patki sar padveda deva ani dumka bava bhainino mustagunyav sarun sangta manan chinton tranan dusarun vaita darun ani bare sarun ave zaiti patka kelan hom zaprat hom zaprat hom zavura prat ya pasod bhagavasna sankwa mari sagla dev duta ani bhakta ani dumka bava bhainino jagati ramcha sarvis paradeva lagi विनती करात मन प्रार्थना मागता सर्पद्वेदार देवमची का कृत करू आणि आमची पाद कंबक सुनाम का ससनाचा जीवताक पावो आमेन सोम्या का कृत कर सोम्या का Stop.
आमच्या सर्गींच्या बापा आईच्या दिसात वय एकाने केत्राच्या उजवाडानं सगळ्या परजांक तुझ्या एकल्या स्पताची वळख दिली ताचे वरवीं तुका आनी मावार्थान वळखूंक पावल्या हांव तशेंच एक दीस तुजे महिमेवंत मुकामळ रूप रूप पळेवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना इसाय प्रवदेच्या पुस्तकांतले वसप उठ परजळी जा तुजो उजवाड आयला सर्वेश्वराची महिमा तुजे परजळता पळे पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर खाळोक तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा राष्ट्रां तुज्या उजवाड अशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळ अशी तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय सगळीं एकठांय जावन तुजे अशी येतात पयस पयस जावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या धुवांक हांडीर बसोवन हाडटात हें पळेवन तूं परजळीत जातली तुजें काळीज उडतलें आनी रुंद जातलें कित्याक दर्याची संपत्ती तुजे शिवाळतली राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजे शी येतली खरी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली मिदियनाची आनी यफाची तारून करी भांगर आनी दूंप हाडून शबातांव सगळीं येतली आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली देवाचें उतर हें देवाचें वडोवपकार तुझे मुखार सर्वेस पोरा सर पोरता सर राष्ट्रा देवा नितिवन फैसलाचे देणे तुझ्या रायाक पाटय राय कुवर जावन असल्या ताका न्यायनीत करसो अधिकार दी अशें तो तुज्या परजेक नितीन सांबाळू
दुबल्या दाख्यांक नाय न्ही ती काल सोलोन वरूं तुजे मुखार सर्वे सानी ज्ञानीत वृद्धी जाऊ संद्रे मासासन शांती शेकान शेक बाळवो तो एका दर्या थावन दुसरा दर्या पर्यान युक्रेटिस नय थावन पृथ्वीचे अंत पर्यान राजवट सोलो तुझे मुखार सर्वेस पोरा सर पोडतात सराश्रा उलो मारतेल्या दुबल्या दाखट्यांक आनी गथा दानातल्या गरिबांक तो पावतलो अस्कत्यांचेर आनी गर्देवंताचेर दया दवर तांचो जीव तो राखतलो तुजे मुखार सर्वेस पोरा सर पडटा सर आश्रा तुजे मुखार सर्वेस पोरा दुसरें वाचप सांव पावलून एपेसगरान बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भाव भयणीनो तुमच्या हिता पसत देवान येदी वरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसुंयेत हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मंडळ म्हाका कळीत केल्या आदल्या काळार खंयचेय संतती कळीत करूंक नातलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्मा मरिपांत भगवान धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला वस्तो गूट सुवाते मरिपांत जुदेवान सवें हेर जातीचेय देवाच्या दायजांची सवा वारीसदारां ती तेस आनी एकच कुडीचे संदे क्रिस्त जेजू देवान दिल्ल्या बसवणेन ती वांटेली देवाचें उतार हें देवाची ओळखा सगळं आम्ही उभे रव्या हालेलुया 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 उदेल्लें तें ताचें नखेत्र आमी देखलें आनी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आमी आयल्या सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामा त्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभार्थ महिमा तुका सोम्या जेजू जुदेया प्रांतेच्या बेतलेम शहरान जल्मलो तवळ हेरोद राजवट चलयतालो जेजू जल्मले उपरांत उदेंत जावन थोडे ज्योतिशी जेरुजलेमाक येवन विचारूंक लागले जुदेवांचो राईज जावनच्या जल्माला तो भुरगो खंय आसा उदेलें तें नखेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयलें हांव हें आयकून हेरोद्राय सगळो घाबरलो आनी तेच परस सगळें जेरुजलेम तवळे हेरोदीन प्रामुख याजकांक आनी लोकांच्या शस्त्रांक सांगत आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मक आसलो ते विशीं ताचे लागीं विचार केलो ताणें सांगलें जुदेयाच्या बेतलेम शहरांत कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा आनी तूं जुदा प्रांतच्या बेतलेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल आती ल्हान न्हय कारण तुजे तन उपजतलो एक पुडारी
इज्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळे हेरो दिन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नखेत्र तांकां दिश्टी पडिल्ली वेळगडी तांचे तावन समजोन घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेतलेहेमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना करा. तो तुमकां मेळटा सांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचून ताका नमस्कार करी जाय. रायचें उतर आयकून ते भायसन गेले. ते द्वा उद येतना ताणें पळयलें नेकेर परत्यान तांच्या मुखल्यान वेतालें. ते आनी शेकी बाळक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले तें ताका दिसलें. नेकेर पळयन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून ताणें बाळकाक ताच्या आवय मरिये सांगाता देखलो आनी सरपडोन ताका नमस्कार केलो. उपरांताची चिलां उक्ती करून ताणें ताका आरपिल्लो काणिको भांगार दुंप आनी रक्ताबळ. पूण हेरोदेसरसी ताणें पाटी वचन हे म्हणो देवान तांकां सपनान ताकी दिल्ल्यान दुसरीत वाट धरन आपल्या गांवाक ते पाटी गेले. जेजो क्रिस्तचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्त. जेजो क्रिस्त तई बोमगाळ भावनो आणि बहिणीनो, रशिया आणि युक्रेनामध्ये एका वर्षाच्या की चड काळ तावून झूज चलोवन आसा. सबार लोक मरण पावला, सबार नश्ट जाला. पूण ते झूज जेनेर 6 तारखेर आनी 7 तारखेर चलचे ना. जेनेर 6 तारीख आनी 7 तारखेर 37 घंट्यांक 36 अवर्साक हे झूज चलचे ना. झुजा विराम घोशीत केला रशियाच्या अध्यक्ष पुटिनान. लिथुर्जीक जेजूच्या परगटणेच्या फेस्ताक आणि रशिया युक्रेन झुजाक कलो संबंध. भावभिनीनो, रशियान युक्रेनाचेर झुज चलोवचे ह्या 36 घंट्यां खातीर रावयलां. कित्याक म्हळ्यार हें फेस्ताचरण करूंक. रशियाक युक्रेनाक आनी पूर्व युरोपाक जेजूच्या आपरगटणेचें फेस्त क्रिसमस. आमकां क्रिसमस डिसेंबर 25 तारखेर, पूर्व युरोपाक क्रिसमस जेनेर 6 तारखेर. म्हणजे जेजूच्या आप परगटणेचें फेस्त, समयाचें आप परगटणेचें फेस्त. तर आमकां वेगळें नाताल, तांकां वेगळें नाताल गे. भाव भयणीनो, एक गडीत एक मिस्तेर दोन वेगवेगळ्या खुशी तावन पळोवचें. डिसेंबर 25 तारखेर आमी रोमाच्या पवित्र सभेन ह्या पश्चीम वांट्याच्या लोकान नाताल ह्या जेजूचो जल्म पळयलो. गवळ्यांनी पळयलें, आंज बुडव्यांनी पळयलें, साध्या लोकान पळयलें, जुदेवांनी पळयलें, जेरुजलेच्या लोकान पळयलें. पूण ताची आनी एक खूस आनीकी दांपून आसली, उगडापे जावंक नातिल्ली. हांगासर पळयल्लें कितें? एक अस्कत आवय बापय, ताचो एक अस्कत बाळ जागो नासतना गोरवांच्या गोट्यांत जल्म घेतिल्लें आनी ताका पळोवंक आयिल्ले समाजींत सकयल्या वर्गाचो लोक गवळी. ही एक खुशीची दिश्ट, वन सायडेड व्यू. ताच्या आनी एका खुशीन आज आमी संभ्रमतांव ती परब. तेग राय पळोवंक आयले वेगळ्या संवसारांत हांव न्हू. पयलें तो दिश्टीक पडलो आमकां, आज तो उगडा पजलो उरल्या संवसाराक.
पहिले ताका वळखाले एक अस्कत बाळ गर्दनाच्या गोट्यांत जल मारलो आंज बुडव्यांनी गायन केलें जावयेत पूण दुबळे गवळी पळोवंक आयले पूण तो एक वांटो मात्र न्ही आनी एक वांटो सगळ्या संवसाराचो लोक ताका संवसाराचो उजवाड म्हणून वळखून घेता आनी तांच्या पाडतीन येतात तेगराई समियाच्या आप परगटणेचें फेस्त सगळ्या संवसाराचो उजवाड म्हणून सगळ्या संवसाराक प्रसार करतात आनी सांकेतीक रुपार आसात हे तेगराई भाव भयणीनो ह्या फेस्ताची पाट तळ तुमकां हांवें सांगलें पूण आमच्या शब्दांनी म्हूण सांगचें तर आज आमी संभ्रमचें फेस्त तेगरायेचें फेस्त काल मसुरो तेगराय आमच्या गर्दना गोट्यान नातल्ले आज लव समकोन लागीं येतात साबारांक हें फेस्त डेकोरेशन काण बॉक्सांनी घालचें फेस्त साबारांक कुसवाराचे बॉक्स कलीकर्ण दवरून येवच्या वर्साक तयारायेक दवरचे फेस्त आनी वेगवेगळ्या रितीनी पूण भाव भयणीनो हें फेस्त आयचे दिसाचें भोव वर्तें फेस्त जावन आसा क्रिसमसाचो एक आनी एका दिश्टीन पळोवचें क्रिसमस आनी एका रितीन हें क्रिसमस फेस्त जावन आसा ह्या क्रिसमसाच्या ह्या परगटणेच्या देव ह्या संवसारांत आमच्या दिश्टीक पडलो आनी चार वांटे आसात एक तो गर्दनाच्या गोट्यांत जल्मलो डिसेंबर 25 तारखेर आमी संभ्रमले तो संवसाराक दिश्टीक पडलो आयचे दिसा आमी संभ्रमताव जेजूच्या आप परगटणेचें फेस्त आजच्या संगाता आनी दोन संगती आसात परवां सोमारा आमी आचरण करचें तें जेजूच्या पवित्र स्नानाचें फेस्त जेजूक देव बाप परगट करता सगळ्या संवसाराक आनी तें परवांच्या सोमारा आमी आचरण करता ताच्या उपरांत खंयच्याय एका दिसा आमी आचरण करता जेजून काना शहराच्या लग्ना माटवांत उदक आसलें वायन कर्ण बदलिल्लें भाव भयणीनो हीं चार घडितां एक फेस्त देवान आपल्या पुताक ह्या संवसाराक कळीत केल्लो देवाचो पूत ह्या संवसारांत आमच्या खातीर जल्मल्लो देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो आमचे मदें जियेलो इमॅन्युएल तर हें क्रिसमस घडीत म्हणलें एक जेजू जल्मल्लो ताची आप परगटणी ताचें पवित्र स्नान आनी ताचें काना शहराचें अजाप पूण आमी लिथुर्जी खातीर हे वेगवेगळ्या दिसांनी करता हांव पूण आयचो दीस जे सोमयाच्या आप परगटणेचें फेस्त उदेंती पवित्र सभेचें नाताल आनी आमची व्हड परब जावन आसा भाव भयणीनो ह्या दिसाचो संदेश कितें आमकां तेग ज्योतिशी म्हणटा हांव जाणटे म्हणटा हांव राय म्हणटा हांव पूण समजणी आसले मनीस पयशिल्ल्या गांवांत हांव न्हू रायाक सोदून आयले रायांच्या रायाक सोदून आयले कित्याक तांणी पळयलें एक नखेत्र एफिफनी म्हळ्ळ्या ह्या शब्दाचो अर्थ आमी समजता हांव उगडापेस जावचें पूण ग्रीक संप्रदाया प्रमाणे एक नवें नखेत्र जल्मोवचें आकाशार तेच बरी ह्या भुंयचेर एक नवो व्यक्ती नवो राय नवो महान व्यक्ती जल्मोवचो गुर्त जावन आसलो आनी हे तेग राय सोदून आयले हो जल्मल्लो नवें नखेत्र नवो राय खंयसर आसा भाव भयणीनो मातेव आमकां तेग राय म्हूण सांगना वांजेलांत खंयसरी तेग राय म्हणली उल्लेखच ना पूण तीन काणिको आसल्यान आमी तेग राय म्हूण मानता पूण अशेंय जावयेत एकल्यानच तिनी काणिको हाडूंक साध्य दोगांनी तीन काणिको हाडूंक ही साध्य आसा पूण तें गरजेचें न्ही पूण ते हाडून आयले तीन काणिको भांगार दुंप आनी रक्ताबोळ ह्या काणिकांक वेगवेगळो अर्थ आसा तिसऱ्या शेकड्याचो
वेनरेबल बीड वो असो अर्थ दिता तो एक राय आनी रायाक आमी मेळोंक वेताना खाली हातान वयचें न्ही हें तें धाकटुलें वर्णयचें न्ही भांगर वर्ण साजें कित्याक भांगरा सारको राय दुंप वर्ण साजें कित्याक म्हळ्यार तो एक याजक कित्याक तसो परमळ या स्वाद चराय कुशीनी परगटता आनी रक्ताबळ वर्ण साजें कित्याक तो आपल्या परजे खातीर आपणासो प्राण दिता निमाण्या संस्कारा वेळार अंतीम संस्कारा वेळार वापरसो रक्ताबळू भाव भयणीनो वेनरेबल बीड हें सांगता पूण तेराव्या शकट्याचो आनी एकलो सांत क्लेर वसो बर्नाड दुसरोच अर्थ सांगता तो कितें अर्थ सांगता ताका भांगर वर्ण गेलें कित्याक म्हळ्यार सांज उजेक भांगराची बारी गरज आसली दुबळी कायेंत हें तें आंगडी शॉपांत मार्केटींत घेवंक पयशे घेयात थोडे भांगर आसलें वापरन ताका जियोंक साध्य जालें दुंप वर्ण गेलें कित्या खातीर हांव कारमरीयेक त्या दुबळ्या घरांत जेजूच्या जल्मा वेळार आमकां कळीत आसा घरा बाळंती आसतना ह्या भुरग्याचो जल्म जाताना भितर वातावरण तितलें बरें आसना दुंप इल्लोसो पेटोवन घरांत परमळ हाडचे खातीर रक्ताबळ वर्ण गेल्लो कित्या खातीर ह्या वेळार पिडा शिडा चड आनी ह्या खातीर पिडेतावन पयस रावंक भाव भयणीनो दोग सांत दोग न्हू वेगवेगळे अर्थ पूण आमकां गरजेचें आत्मीक रितीन कितें गरज ह्यो काणिको तेग राय या तेग जण या दोग जाण या एकलोच जाणटे हाण आयले तीन काणिको देवा मुखार येतना आमी रित्या हातांनी वेचे न्हय कितें वरया पयशे वस्तू न्हय आमचें भरलेलें काळीज आमचें मोगान भरलेलें काळीज तेच बरी आमच्या पदकांनी आनी सुकींनी भरलेलें काळीज आमी आसा तशें देवा मुखार वयचें आनी ताका भेटोवचें आयच्या बांदेलांत आसा तें नेकेत्र त्या तेगा रायांक जेजू सरशीन हाडलें नेकेत्र आमचे पैकी हरी एकल्यान नेकेत्र जावयेत आमच्या पेल्याक जेजू सरशीन व्हरचें नेकेत्र वाट दाखोवचें नेकेत्र ताका डिरेक्शन दाखोवचें नेकेत्र आनी ताका बरेपणाक व्हरचें नेकेत्र आमकांय जावंक साध्य आसा आनी आयच्या बांदेलांत ते तेग राय त्या रायांच्या रायाक भेट केल्या उपरांत त्याच वाटेन समकालें नांत वेगळ्या वाटेन समकाले भाव भयणीनो देवांच्या देवाक रायाच्या रायाक आमी भेटल्या तर परत्यान तसलीच जिणी आमी जियेनाव आमची जिणी वेगळीच जाता आमची जिणी बरी जाता एक नवीच वाट आमी धरतांव पदकाची खोटेपणाची स्वार्थाची वायटाची ही वाट सण सोडता वेगळ्या वाटेन आमी पाटी वेता भाव भयणीनो नाताल असलो एक संभ्रम जावन आसा एक नवी वाट आमी धरची बरेपणाची वाट निस्वार्थाची वाट मायामोगाची वाट सोडदोडीची वाट भक्षणाची वाट भाव भयणीनो तेग राय आमकां शिकयतात आज सडवणदाराक मेळ्ळ्या तर आमी नवी वाट धरन आमी समकोव्या तेगा रायांचें फेस्त जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराचो उजवाड म्हण परगटलें फेस्त आमकांय उमेद दिवन दी आमकांय एक नवो भरवसो दिवन दी ह्या रायांतय आसा आमचें सर्वस्व ताचेरच आमी पातयेव्या ताचे मुखांतरच आमी मुखार सरया ताचे थंय आमी जियेव्या ह्या आईच्या वांजेलांत आनी करच्या परबेंत वेगवेगळे व्यक्ती आसात आमी कोणा बरी जावंक आशेता हांव जेजू जल्मल्ल्या परा थंयसर येवन नमस्कार केल्ल्या गवळ्यां बरी जावंक आशेता हांव गे पयसल्या गांवांत हांव पैणकर नायिल्ल्या त्या तेगा ज्योतिशा बरी जावंक आयकत जावंक आशेता हांव गे ह्या आनी एक राय जल्मलो म्हणून चिंतून ह्या आयकोन मोसरान बुडोवन ताका लगाड करूंक प्रयत्न केल्ल्या हेरोदी बरी जावंक आमी आशेता हांव गी या
थंय सर्जी येवन आसले फारीजेव आनी श्रेश्ठ याजक हे आमकां पडोनूच वसोंक ना म्हणून इनडिफरंसान जी येताले तांचे बरी जियोंक आशेत हांव मोगाळ भाव भयणीनो विसवण म्हजी आनी तुमची नखेत्र आमी जावया गी गवळी आमी जावया गी तेग्राय आमी जावया गी या हेरोद आमी जावया या फारीजेव आनी श्रेश्ठ याजक जावया जांकां खंयचेच पडोंक वसोंक ना कसलीच परवा ना तर मोगाळ भाव भयणीनो आमकां हर एकल्याक तस जेजू क्रिस्त ताची वाट दाखोवचे नखेत्र करून दी ताका नमस्कार करून घेवचे जाणटे करून दी ताका नमस्कार करून घेवचे गवळी गवळी जावं दी ताचें गीत गावचे आंज बुडवे आमकां करून दी तर ह्या नव्या वर्सांत भाव भयणीनो इमॅन्युएल आमचे संगत आसा म्हूण खऱ्या काळजान आमी पातयेव्या ताका नमस्कार करया ताका वंदन करया आनी ह्या अल्तारीर तो हजार जाताना ताका आमी सेवया आमच्या जिणेंत आमच्या काळजांत आमच्या मनांत ताचे बरी जावंक प्रयत्न करया आनी देवा बापाची करी भुरगीं आमी म्हणून दाखोवन दिवया उबी रावून आमच्या बावार्थाची उसारणी करया सत्मंता देवा सर्पदेदार बापा सर्गाणी प्रीतमेच्या रसदारा आणि येशू ख्रिस्ता ताचे एकलासपुरता आमच्या सुम्या जो भोय तत्वार ग्रेस मलो उनका मरी तंजल मलो पोस्टर दका क्रस मले तका कुसा जिडलो दान के पिलो तो मिल्य मदे दिवलो श्रीसा मले पप्तु जुन सलो सर्गा सुडलो सपदेदा देव वपचा गोस्ता तेन तांजे नि मिले चिजित्ति पुरोतलो सत्मंता पवित्रत्या कदी पवित्रत्या भक्ता सो एकार पत्कांचे बोक्सने कुडीचे जीवन पॉन सस्नाचे चीत आमेन मुगाळ भाव भयणीनो देवान आपल्या एकल्यास पुताक आमकां दिला आनी ह्या संवसाराचो उजवाड म्हणून ताणें आमकां दिला तर त्याच उजवाडांत आमी चलया आनी त्याच बापा लागीं आमच्यो सर्व गरजो ताचे मुखार आमी दवरया तुमचे जवाब बापा आमचे मागणें आयक बापा आमचे मागणें आयक बापा तुज्या पुताची सुवार्ता परगट करच्या आमच्या पापा साहेबाक सर बिस्पांक याजकांक आनी धार्मिकांक बावळतांत तीर कर बाळका जेजूचो स्पर्श आपणावन तोसो दैवीक अनुभोग बावळती लोकांक पाठोवंक तुज्या आशिर्वादांनी तांकां बर म्हूण मागता आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांतय तुज्या पुताचो उजवाड परजळू आनी ताणी लोकांचो हुस्को धरून निस्वार्थपणे सदृढ राष्ट्राच्या प्रगती खातीर वावुरचे बरें मन तांकां दे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक नजरेताच्या भगवान कुटुंबांत जल्मा काडून आमची कुटुंबां तुवें पवित्र आनी आशिर्वादीत केल्याय हे सत आमी जाणा जावन आमची कुटुंबां भाग्यवंतपणाची आनी सुवार्थेच्या उजवाडाची परजळीक नखेत्रां जायशी कर म्हूण मागता समेस्त युवा जाणांक बरो फुडार विसोवन काडूंक तुजी कृपा दी ताणी समेस्तांनी वायट संगतीचेर जैत व्हरून तुज्या पुताक साक्ष दिवंक कृपा दी म्हूण मागता सुवर्ते मरिपात आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या वाड्यांनी फिरगजेंत आनी समाजेंत शांती स्थापीत करची आतेरान जावन आमकां तूं रुपीत कर म्हूण मागता येवकरिस्ताच्या जेवणांत वांटेली जावच्या आमी क्रिस्ताच्या उतरांच्या उजवाडान जियोवन सुवर्ता परगट करची नखेत्रां जावन आमच्या भावा भयणी थंय जेजूक भेटोवन बाळूक जेजूक साक्ष दिशे कर म्हूण मागता आमच्या सर्व वैयक्तीक गरजां खातीर येगळीभर मौनपणान मागया सर्गींच्या भोवदयाळ बापा ते ग्राय आनी तुका खाणीको हाडना इल्ले बरी
आम्ही आईले आहोत तुझे सरशीन आमची काळजा आमची मना आणि आमचे सर्वस्व घेऊन तेंदो स्वीकार कर आणि आमकां दिसा दिसांनी आमच्या आजीनी एक गरज असले सर्व तू फावो कर म्हणून मागता हांव त्यास ख्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आमेन. भावार्थी सर मेळून संगी आड्या काणी मोगाची बाळकाचे सर करिया अर्पी सगळी चिडी आमची पोड्या वायना वस्तोडपा चीने आमची गे बापा बापय आमचो वरतो मोगार आमचे म्हणले सदुका अर्पिता समर्पिता देचिडी आमची अर्पिता समर्पिता देणे चिडी आमची पावती मेळून संगी हाड्या काणी मोगाची बाळकाची सूर करिया अर्पी सगळे चिडी आमची. भाऊ भयणीनो म्हजे आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असले जाऊ दी म्हण मागात सर पदवेदरा देवा आमच्या मोगाळ बापा आज आम्ही तुका भेटोंक भांगार दुंपनी रक्त बळो घेऊन येऊंक नाव भगार गोवा उंडो आणि दाकांचो रोस ज्या देण्यांच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुताक आम्ही भवार्थान वळखता हांव ताचें बलिदान करता हांव आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता हांव तर तुजे पवित्र सभेच्या हे देण्यांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल म्हण आम्ही मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमियावर वी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उभारुया आमी ती सर्वेस्परते उभारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वयशी आमी करो पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरानी सस्नच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व तई आम्ही तुका दिन वासोंग फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवें तुजे सडवणेचें सासणीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टीक पडलो ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां पवी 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 दळबारांचो सर्वेस पोर तूं सर्गांनी संसार बोला तुझ्या वै बाबा सगी तुकाच ओ सगी तुकाच ओ
să ghid tu ca cer. Bun să ghid tu ca cer. Servesc poracina vieta ta ca cer. Bun să ghid tu ca cer. Bun să ghid tu ca cer. Bapa, cărăsă tu împăvitră tânsă să glea păvitră până a cizără, tăgea păvitră tmeac, dar nu indenii păvitră căr, mâna mi măctau, zauntiem ca am ceasă mi-a îngeză creisă cei cuudu ani răgătă. Aple scușin că smărăn să zângă cea din tăne undă ghetlă, tu ca din vă sunt omădlă, tu aplea și s-a încădilă ani mără. Ho, tu mi să mi sgheiat ani căiat, ही मुझे कूड़ो तुम चेपसोत समर्पुंचे तेज परिंजवन जतस्तने काल सगितले तुका नवे अंदिन वसलो ती अपले आशिसांक दिले अनि मड़ाए तुम्ही समय सगेयात अनि हंतले पियेयात ही मजा रक्ताची कालस नव्यानि सासनी करारचे रगते पातकांचे बक्षणे मिलचाक तुमचे बसोत आणि समय मनुष्या बसोते वारवतले हे मजा आवडा सा करा भवत सो गुड परगट होऊ Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novia etolo. Bapa, Jesu cha marna sani panar jivan pana sami bhakti pani udas kartao, ani o jivita sundo ani sadvani chi kal suka samarpitao. Tujhe mukari unkari ji seva karunga am kaam fao ke lai inde ko nami duka din vastao. Ani Jesu chi kodani ragase utele ama samistang. पवित्रत्म्यावर एकटाय कर म्हणून आम्ही नम्रतायन मागताव सर्वेस पराक्या प्रीतुमे जेर विस्तरलेले तुझ्या पोई सभे सो उगडास काढे फ्रान्सिसम ज्या बगेन बापा पेद्रपालम ज्या गोळी बापा सगळे याजक वर्ग बरबाद का प्रीती मोगान वाढे पुन्हा जीवन पण सबर्व सदर मेले आंत त्या आमच्या बाबणी जी काकूत केरी तांका आणि तुझे इष्टगते मेले समेस्ता तुझ्या परजळीत मुकामळ पळवंक पाव खेळ अमा समय संचे दाय कर बड़ा में मागताव ओंकार मेरे देव च मै संगति भगेम दंदु दाने तो कमान वाले अंत सगले भक्त बराबर असी जो सम्रान से संपाद पियो समांतन सम क्लार बराबर सजने ज सुगनम का वांट होती तंज संगत आ तुझे मै मगाम का पावक जेजो क्रिस्ता तुझा पुता वरवे त्यास जिज वरवईन त्यास जिज संगता त्यास जिज उतय पवित्रत्मेच्या एक पणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन आमचो स्वर्गीचो बाप जिजून आमकां ताका बापा म्हण उलो मारूंक शिकयला तर त्याच बापाक आमी मोगान आणि विश्वासान उलो मारया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजे नाव होईल जावं तुजे राज आमकां येऊ तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुखल्या बक्षिताव तशी आमची पाखां भोगस आणि आमकां धाणेन पळोवन येऊ नाका पूण वायटन ते आमकां निवार सर्वेश्वरा सर्वायटनले आमकां निवार दाय करून या जिवितान सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्तचे
Bărbășanătrei ectelangam, candul Iudar, ca coltin, săr pat cantle în sutei, ani săra cantantle vatei. Sumian Jesu Christa, tu în tuja dărmă de tang mălă, tu mă șanti de vărta, mă zi șanti, tu mă candita, am ceapat cancer, ne-i pun tuja pe visă, pe cea bărta, ce distrugal, în tuja cu șepăr mâne, de ca șanti de ani, cu tan sambală, tu în jeta e niraz văt să le itai, să snăcea, să snac. Amen. Sumia ce șanti samadan, să dan cal, tu mă ce să vei aso. Tu mă ce să vei aso. Bau, vini noi ca mea ca șanti de ea. Devace șerie, sosara ce fac cardele, am ci cagut că. Devace șerie, sosara ce fac cardele, am și cagut că deva ce șerie sosara ce pap cartele am ca șante te am ca șante de. Păi Jesu Christa că hei devaci șelii sunsăra ce în pap cărtate șelii cea jeuna ca porne la băle a mi sărbă să baghi să mi a tu ce pe cere în cei măca fauna degeau trans măca laiche mertele. Daman daman tu ka baruk raya raya karzan chakris raya vandan vandan tu ka sargi raya raya sargin chadi tu chi daya nai tu che raas nashwar samsara che pai tu che raas sergince jivita ce raste usvara ce satniti ce ani curpe ce naman naman tu ca paluk raya raya kalzan chakris raya vandan vandan tu ca sergi raya Racha tuja baghi kalte bole vishe macha tuja banda pole sarga kuban asa amche dore maatam ka kusar dur bode naman naman tu ka palu raya raya kaisa chakris raya Rasulki potvi ani mahima pavo tu ka mogal balo kraya upkar baudun tu ka dita arga jai jai tu ka jai krishnaya naman naman tu ka balo kraya kraya
तुझी दया नमन नमन तुका बाळूक राया राया काळजांच्या क्रिस्ताया प्रार्थया जिजूच्या आणि आमच्या बहुमोगाळ बापा विद्वाना मरिया जमी जिजू बाळाक सैंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या भावार्थान त्याच जिजूक उंड्या वायनाच्या रुपान वळखला आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमची काळजां नाका भेटयल्यांत तेच बरी जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं मोगान तसो पटलाव करून जेजूची वाट आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक आमी दाखोवं शेकी एक दीस आमी सगळीं सरकार ताच्या परजळान सुखेस्त जावन तुका दिनवासूंक पावूं क्रिस्त आमच्या समयावर भी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार मगेचे न होगलाप जावं जे जो क्रिस्ता आतां आनी सदां सर्वदा पोवा परबय सदीस नव वर्साक आमकां पावस जाल्लो जावन आसा तुमकां सगळ्यांक भोव आपरबयचे बागी नवे वरो समय मागता आसतना देवाच्या आशिर्वादा तुमचे वर तो सदांच वतन म्हण आमचें मागणें जावन आसा आनी आज प्रत्येक तरान ह्या तेरीक वापरपाची शिकवण दिवन आमच्या खातीर मेसेचें बलिदान भेटोवन आमच्या खातीर मागिल्ल्या मानदीक बाप चेतन लोबो असीस ब्रस्तचे मॅनेजर ते जावन आसात सेवाक मैनाळ्या पात्राचे संपादक ते जावन आसात आणि तांचो वेळ आमच्या खातीर दिल्ल्या खातीर आणि आमकां वापरपाचे शिकवण दिल्या तांकां तुमच्या नावे हांव आभारी जावन आसा देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फॉर द चेतन फॉर युअर ब्युटिफूल टिचींग एज वेल एज फॉर द मास मगेचे पावन आनी भेणे न्हू सुटकेची आनी पिडा गुणकची रेतेर एका दिसाची फेब्रुवारीच्या 3 तारखेर आमी मांडून हाडल्या ह्या रेतेरीक तुमकां आतांच हांव आपोवणें दिता बाबा भयणी थंय मेळ्ळो चिसू मोसो पाळो रेसो नाना बाबा भयणी थंय मेळ्ळो चिसू मोसो पाळो रेसो रच्या पाळशाच्या रुदाना तो मेळ्ळो भोकेल्या पावणा थंय तो Bye.
amor Iesu. Crist am ce tăi novian să-l mănieta, ce n-a coro mai am o polota. Crist e tolo, am camel tolo, cine vate s-a gatitolo. Dana baba băini tăi melo, ce sumozo, palmorizo. Dana baba băini tăi melo, ce sumozo, palmorizo. Bogăl putea să vei, am palmorizo. Ashirvati Amen. Jesus. Amen. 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 Amen.